देवाचे उतार धर्मदूता कृत्य पुस्तकात आमकां सांगता. थंयसर पवित्रात्मो उज्याच्या जिब्या रुपार सिसा वयर देवलो. त्याच घडये ते पवित्रात्म्यान भरले. आनीक बियान आपले घराची दारां बंद करून बसलेले ते सीस भायर सरून धैर्यान जेजूक सोमी म्हणून साक्ष दिवंक लागले. त्या वेळार तांणी प्रसंग करतना थंयसर जमलेल्या विविध लोकांक, विविध जाती कातीच्या मनशांक तांच्या मायम भाशेन उलोवणें आयकलें. ह्या वेळार हांगासर आमी जमल्या देवाचे उतार आयकोवच्या खातीर दुसऱ्या दुसऱ्या जाग्यार हांव आयल्या. विविध कश्टांमध्ये, अडचणेमध्ये, अवघडात आमी हांगासर आयल्या. आमची परिस्थिती कसली आसा म्हणून देव एकलो शिवाय दुसरे कोणूच नेना. म्हज्या मोगाच्या भावा आनी भयणी, ह्या वेळार तुकाच तूं देवाच्या हातान समर्पण दी. ते देवाचे उतार ह्या वेळार तुज्या गरजे प्रमाणे तुज्या काळजांत देवोन तुका वाट दाखोव म्हणून देवा लागीं माग. जेजू लागीं विनंती कर. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया. एक घडीभर उबे रावन देवाचे उतार आमी आयकुया. जुआंवचो वांजेल 5वो आवस्वर पयल्या वळेर तावन 9वी वळ. जॉन चॅप्टर 5 वर्स 1 to 9. जुआंवचो वांजेल 5वो आवस्वर पयल्या वळी तावन 9वी वळ. हाचे उपरांत जुदेवांची एक परब आसली आनी जेजू जेरुसलेमाक गेलो. जेरुसलेमान बोकऱ्यांच्या दरवट्या लागीं एक तळें आसा. ताका हेब्रेव भाशेन बेस्तायदा म्हणटात. ताका 5 मंडप आसात. कुर्डे, तोंटे, हरिगार अशे म्हूण जायते पिडेस्त त्या मंडपांनी पडून आसले. 38 वर्सां पिडेन वळवळटलो एक मनीस थंय आसलो. जेजून ताका पळयलो आनी तो थंय जायतो काळ असले गतीर आसलो म्हूण जाणा जावन ताका म्हणालो, तुका बरो जावं कुशी आसा? पिडेस्तान जाप दिली, सायबा, उदक आलयल्या वेळार म्हाका तळ्यान देंवयतलो म्हजो म्हणलो कोणीय ना. हांव देंवोंक वेतना आनी एकलो म्हज्याकी पयलो दिवता. जेजून ताका म्हळें, उठ, घे तुजें आंतूळ आनी चल. उठ, घे तुजें आंतूळ आनी चल. आमच्या जाग्यार आमी बसोवया. मोगाच्या भावा आनी भयणी, आतां आमी आयकल्लो तो देवाचो संदेश ह्या विशयांत आमी मागीर विचार करुया. जाल्यार हो 1 घंटो बरो हांवें आनीक तुवें उडासान दवरचे आसलो ते एकत एक उतार तुका बरो जावंक कुशी आसा गे. कितें? तुका बरो जावंक कुशी आसा गे. कोणे विचारलें तें? कोणे विचारलें? जेजून विचारलें. कोणाक? प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. जुआंव पावल दुसरो आमचो पाप साहेब आज आपा विशांत प्रसंग दितना अशें म्हणटा, आमी बावरतान मागल्यार आमचो देव आजुनी आज आपा करूंक सुखाना गय. आमी बावरतान मागलेल्या वेळार आमचो देव आज आपा करूंक आजुनी ह्या काळारी ह्या वेळारी आज आपा करूंक सुखाना गय. कशें? ताची काकूळट कशी वळटा? आयच्या कालाच्या त्या तंत्रज्ञानाद्वारे, आयच्या कालाच्या मनशाच्या त्या बुद्धवंतकायेद्वारे, बऱ्या समाज आमच्या मध्ये आसा त्या समाजाद्वारे कशें म्हणून समजता गे तुमकां? ह्या उतरांचो सारांश कितें म्हणून समजता गे? हांव समजयतां. हांव काम करच्या त्या कंपनींत व्हडल्या व्हडल्या गुड्यांक आमी वचचें पडटा. थंयसर वचूंक समाकट रोड ना, मारोग ना. आमीच मारोग करून आमी वचचें पडटा. तो केल्लो मारोग तरी पिटी गट आसना, वांकडो तिंकडो आसता.
ड्रायव्हराची मोत तिक्के तिशी निशीन जाल्यार आमी सकयल गुड्यार जावन सकयल आसता मन ताच्या तोंडांत आसचें खंडीत. तशें एक फावटी अशेंच आमच्या कामा वयर आमी गेल्लेल्या वेळार फाटी येतना वेळ जाल्लो, काळोख पडलो. येत आसतना सडनली हांव मुखार बसून आसलेलो, म्हाका इल्ली जेम आयिल्ली. म्हाका तट्ट करून जाग जाली आनी हांवें म्हज्या बगलेन आसलेले त्या ड्रायव्हराचें तोंड पळयतना तो इल्लो गमेल्ले भशेन दिसले, इल्ले आतुरायण आसलेले भशेन दिसले. म्हाका विचारलें कितें जालें गी म्हणून. तो म्हणलो, सर गाडयेची ब्रेक फेल जाल्या, आज आमी वांचतांगी नांगी म्हणून म्हाका कळीत ना. जाल्यार हांव जाता तितले जागृतेन गाडी वर्तेत आसा, कितें जाता म्हणून म्हाका कळीत ना. दया करून म्हाका बक्षिया, एका दोळे कितें घडत जाल्यार. म्हज्या मोगाच्या भाव आनी भयणी, तो गाडी एकदम जागृतीन चलोवन वन गेलो. मुखार एक रुखाच्या फाटल्यान व्हडली सयत पणवी. ताका खंयच जावन धैर्य आयिल्लें म्हाका गोत्तना. ताणें गाडी रिवर्स गेरेक घाली आनीक स्लोली गाडी व्हरून त्या रुखाक व्हरून आपटिलें. गाडी थंयसर रावली. देवाक अर्गां. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. ही संगत हांवें कित्याक सांगलें गी म्हळ्यार, तो ड्रायव्हर भियेल्लो, ताका कितें करचें म्हणून समजोंक ना. जाल्यार ताका त्या वेळार देवान बुदवंत काय घाली. एक अजाप थंयसर घडलें म्हज्या मोगाच्या भावा आनी भयणी. आमी कोणूच 4 जण आमी त्या गाडये भितर आसलेल्या कोणूच जिवांत उरचेले चान्सच नासले. कित्याक म्हळ्यार एखाद्या वेळार त्या एक्सिडेंटा जावन बचाव जाल्यार क्रूर मनशां त्या गुड्यार आसात. आमी पडलेल्या कुडले आमकां ग्रास येवचें तें खंडीत आसलें. जाल्यार त्या ड्रायव्हरान आपली बुदवंतकाय उपयोगिल्ल्या वरवीं आमी थंय वाचल्या. म्हज्या मोगाच्या भावा आनी भयणी, ताका जाणवाय कोणें दिली? देवान. हेंच सांगूंक अपेक्षिता. पाप साहेब म्हज्या मोगाच्या भावा आनी भयणी, आमी पातयेनीन मागलेले भवर्तान मागलेल्या वेळार देव आमचे मदें आजुनी आजापां करता म्हणून. आनी एक दाखलो हांव तुमकां दिता. एक ग्रेस्त मनीस आसलो, तो देवा वयर पातयेन येतलो, पूण ताजी येजमान ताजी बायल देवा वयर मस्त पातयेनी दवरतली. एक दीस ती पिडेन पडली. जाल्यार आस्पत्रेक वचूंक तिणें इन्कार केलो आनी आपणाक मागण्याच्या घरा वरीच जाय म्हणून तिणें विनंती केली आपल्या घोवा लागीं. वाट नासतना देवाक पातयेन येतलो हो मनीस बायलेक घेवन मागण्याच्या घरा आयलो. मागण्याच्या घरा आयलेल्या वेळार त्या स्त्रियेची, ताच्या बायलेची भलायकी अनिकीसर बिगडली आनीक तेच राती तिका पाटी आस्पत्रेक आपोवन व्हरचें पडलें. आस्पत्रेक आपोवन व्हरून थोड्या दिसा उपरांत ती गूण जाली. गूण जाल्लेल्या वेळार एकलो देवाचो मनीस तिचे लागीं गेलो. थंयसर बगलेन ओ गोवी थंय बसून आसलेलो आनी तवळ आनी म्हळें, ह्या देवाच्या मनशान म्हळें, देवाक अर्गा, तुका देवान बचाव केली. त्याच घडये तट्ट करून उबो रावन हो ग्रेस्त मनीस, देवाक पातयेन येतलो मनीस उबो रावन म्हणटा, कितें म्हळें? देवान बचाव केले. देवान खंय बचाव केलें तिका? वखदांनी बचाव केले. तिका आईन वेळार आस्पत्रेक आपोवन हाडलेल्यान ती आज वाचली. डॉक्टरान म्हळें, हाडूंक एक दीस चड उणें केल्यार ती वाचची. चान्सच नासलें. तवळ तो देवाचो मनीस म्हणालो, तिका वायजाच्या वखदा वरवीं बचाव केलें तें न्हीज, जाल्यार त्या वायजाक जाणवाय दिल्ली कोणें? आतांची ती तंत्रज्ञान सोदून काडलेली कोणें? कोणाची बुदवंतकाय ती? वखदां खंयच जावन आयली? आपशंत भुमीचेर उब जाल्ली गी, तुज्या हाताक येवन पडलेली गी. देवाचे उतार आमकां सांगता सिराकाचो बुक ऑफ सिराक चॅप्टर 38 वर्ड्स 1 to 4. सिराकाचो बूक 38 अध्याय पहिल्या वाक्य तावन 4थो वाक्य. सिराक चॅप्टर 38 वर्ड्स
1-4. वैजचे सेवे खातीर ताका फावो तो मान दी. वायजाच्या सेवे खातीर ताका फावो तो मान दी. कित्याक ताकाय देवान रचला. ताकाय देवान रचला. वायजाकी देवान रचला. मुखार वैजची जणवाय ताका देवातावन मेळटा. वैजाची जणवाय ताका देवातावन मेळटा. वैजाची जणवाय कोणातावन मेळटा? प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. मुखार कितें म्हणटा देवाचें उतार? वैज आपले जणवाये लागून नावादीक जाता. वायज आपल्या जणवायेक लागून देवान दिल्ल्या त्या जणवायेक लागून नावार्दीक जाता. आनी फुडारी ताका व्हड मनान लेखतात. फुडारी ताका व्हड मनान लेखतात. सर्वेस्परान भुंयतलीं वखदां झाडां उत्पन्न केल्यान. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. सर्वेस्परा देवान भुंयतावन वखदां झाडां उत्पन्न केल्यांत. म्हज्या मोगाच्या भावा आनी भयणी, त्या वायजाक जणवाय दिल्या देवान ते वखद सोदून काडला मनशान देवान दिल्ले त्या जणवाये वरवीं. जाल्यार ते वखद खंय तावन आयला? भुमीन तावन. भुमीन कोणें घाला? देवान. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. एक पावटी वैजाच्या त्या क्लिनिकाक शॉपाक गेल्ल्या वेळार ताच्या वैज बसता वेळार ताच्या फाटल्यान हांवें एक बोर्ड पळयलो. थंयसर वैजाचे सकाळीचे मागणे म्हणून बरोवन आसलें. वैद्यನ ಮುಂಜಾನೆಯ ಪ್ರಾರ್ಥನೆ म्हणून ಥೈಸರ್ ಬರೋನ್ ಗಲ, ಓ ದೇವರೇ, ನನ್ನ ಈ ಬುದ್ಧಿಯನ್ನು ನಿನ್ನ ಕರಗಳಿಗೆ ಅರ್ಪಿಸುತ್ತಾ ಇದ್ದೇನೆ. ಇಲ್ಲಿ ಬರುವ ಪ್ರತಿಯೊಬ್ಬ ರೋಗಿಗಳನ್ನು ಗುಣಪಡಿಸಲು ಬೇಕಾದ ಜಾಣ್ಮೆಯನ್ನು ಕೊಡು ದೇವರೇ, ನನ್ನ ಮನಸ್ಸನ್ನು ನಿನ್ನ ಕರಗಳಿಗೆ ಅರ್ಪಿಸುತ್ತಾ ಇದ್ದೇನೆ. ಯಾಕೆಂದರೆ ನನ್ನ ಈ ಮನಸ್ಸಿನಿಂದ ಹಾಡುವ ಆ ಮಾತುಗಳಿಂದ ಬರುವ ರೋಗಿಗಳು ಗುಣಮುಖರಾಗಲಿ, ಅವರಿಗೆ ಸಾಂತ್ವನ ಸಿಗಲಿ. ಓ ದೇವರೇ, ನನ್ನ ಈ ಕರಗಳನ್ನು ನಿನ್ನ ಕರಗಳಿಗೆ ಅರ್ಪಿಸುತ್ತಾ ಇದ್ದೇನೆ. ನನ್ನ ಈ ಕರಗಳನ್ನು ನಿನ್ನ ಕರಗಳನ್ನಾಗಿ ಪರಿವರ್ತಿಸಿ ನನ್ನ ಸ್ಪರ್ಶವು ನಿನ್ನದಾಗಿ ಆ ರೋಗಿಗಳನ್ನು ಗುಣಪಡಿಸುವ ಶಕ್ತಿಯನ್ನು ನೀಡು ನನಗೆ ದೇವರೇ ಎಂದು. ಪ್ರೇಸ್ ದ ಲಾರ್ಡ್. हालेलुया. वायजी मागता म्हज्या मोगाच्या भावा आनी भयणी, देवा लागीं मागता म्हाका गूण करूंक, म्हजे लागीं येवच्या त्या मनशांक गूण करूंक म्हाका सकत दी, म्हाका जाणवाय दी, म्हज्या हातांक बोळ दी, म्हज्या मोतीक जाणवाय दी म्हणून मागता. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. म्हज्या मोगाच्या भावा आनी भयणी, आमकां 3 तरांच्यो पिडा येतात. पयली जावन आमच्या कुडीक येवची पिडा. हाचें नांव हांवें सांगचें म्हणून ना, 1000 नांवां आसात आमच्या कुडीक येवच्या पिडेक. दुसरी जावन मोतीक येता आमच्या पिडा. जावंक पुरो त्या पातका वरवीं आमी खिन्नता, मानसीक खिन्नता म्हणटा, डिप्रेशन म्हणटा, आमी डिप्रेशनान बुडोवन वेता, त्या मानसीक पिडा. तिसरी जावन आमचो आत्म पिडेस्त जाल्ल्या वरवीं आमच्या कुडीक एका तराची पिडा येता. सामान्य एग्जाम्पल तुमकां दिवचें जाल्यार आमकां तकली पडापड कित्याक म्हणून गोत्त ना. थंयसर दूख, हांगासर दूख, वैजा लागीं गेल्ल्या वेळार पिडाच मेळना. कित्याक म्हळ्यार आमच्या मोतीक एका रितीची पिडा आसा, ती आमच्या कुडी वयर दिसून येता, वैजांक ती मेळना. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. हालेलुया. म्हज्या मोगाच्या भावा आनी भयणी, असली सक्कड पिडा काण घेवन आमी देवा लागीं येता, देवा लागीं मागता, दिंबयेर पडटा. दिंबयेर पडोवन मागोवन आमची दंपरा गांठी जरोवन गेल्यात जाल्यार म्हज्या मोगाच्या भावा आनी भयणी, आमचे मागणे आजुनी देवा लागीं पावोंक ना. कितें साजाप घडोवंक ना, म्हजी पिडा गूण जावंक ना, म्हजे कश्ट परिहार जावंक ना म्हणून आमकां थोडे फावटी भोगता आनी आमी चिंता. त्या वेळार आमी एका कन्क्लुजनाक येता, एका निर्धाराक येता. तो निर्धार जावन आसा, देव म्हजे मागणे आयकना. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. देव म्हजे मागणे आयकना. देवाक म्हाका गूण करूंक खुशी ना, देवाक म्हाका गूण करूंक मोन ना. म्हजे मागणे देव आयकना. देवाक म्हाका गूण करूंक मोन ना म्हणल्यार त्या निर्धाराक येता. हांवें मागतना कितेंच घडना. हें बरेंपण, ही आसार्या, ही आजापां घडची केवळ थोड्या मनशांक मात्र. हें म्हाका संबंध जाल्लें न्हय, ते तांकां मात्र, ते हांकां मात्र, म्हाका न्हय. हांव देवा मुखार येवंक योग्य न्हय, कित्याक हांवें पाता केलां, अनिश्कळपणाचें जिवीत जियेत येत आसा.
हांव देवा मुखार येवंक योग्य न्हय म्हणल्यार ह्या निर्धाराक आमी येवन पावता. म्हज्या मोगाच्या बाबा आनी भयणी, अशें कित्याक घडटा? आमी मागतना आज आपां कित्याक घडनात? आमी मागलेलें चक्कड आमकां कित्याक मेळना? आमची पिडा कित्याक गूण जायना? आमचे कश्ट कित्याक परिहर जायनात? म्हज्या मोगाच्या बाबा आनी भयणी, आमी मागतना आज आपां कित्याक घडनात? म्हज्या मोगाच्या बाबा आनी भयणी, ह्या तुज्या सवालाक तुका जाप मेळत जाल्यार, ह्या तुज्या समस्याक तुका सोल्युशन मेळत जाल्यार, म्हज्या मोगाच्या बाबा आनी भयणी, हांव तुका सांगता, खंडीत जावन तुज्या जिवितांत आज आप घडतलें. तुजें मागणें देव आयकतलें. केदळा ह्या सक्कड सवालाक, म्हणजे तुजें मागणें कित्याक आयकना म्हणलें त्या सवालाक तुका जाप मेळत जाल्यार, तुका कित्याक म्हणून समजत जाल्यार तुज्या जिवितांत आज आप घडतलें. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. एक सत सांगता तुका मोगाच्या बाबा आनी भयणी, एक सत तुका ह्या संवसारांत देवान रचला, धाडला, देवाचो आशिर्वाद जोडून जिवोवच्या खातीर, पिडा भोगच्या खातीर न्हय, केस्त भोगच्या खातीर न्हय, कश्टांत वळवळच्या खातीर न्हय. बगार देवाचो आशिर्वाद जोडून तुवें ह्या संवसारान म्हजें बाळ, म्हजें भुरगें जियेचें, म्हाका साक्ष जावन जियेचें म्हणल्या उद्देशा खातीर हांगासर तुका धाडला. केस्त पिडा अनवरां भोगच्या खातीर न्हय. त्याच खातीर म्हज्या मोगाच्या बाबा आनी भयणी, हांव तुका सांगता, तुजें मागणें कितें आयकना म्हणलें तें सत समजल्यार तुका पिडेतावन सुटका आसा. तुज्या कश्टांतावन, तुज्या अनवरांतावन तुका मुक्ती आसा. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. जाल्यार परत्यान तेंत सवाल हांगासर येवन उबें जाता जाल्यार म्हजें मागणें देव कित्याक आयकना? म्हजी पिडा कित्याक गूण जायना? हाका कारण कोण? हाका कारण कोण? देवा लागीं आमी विचारया, देवा तूं ही कारण आका? म्हजें मागणें आयकना जावंक, म्हजी पिडा गूण जायनासतना आज ह्या परिस्थितींत हांव आसा, हाका कारण तूं घे. विचारया देवा लागीं. देवाची जाप कितें येता म्हणून पळोवया. इसायाचो बूक 59 अवस्वर पयली वळ. बुक ऑफ इसाया चॅप्टर 59 वर्ड्स 1. इसाया प्रवादीचो बूक 59 अवस्वर पयली वळ. पळया सरेस्वराचो हात तारण करूं सकना म्हूण येत, तारण करूंक सकना म्हूण येत, तितलो मोठवो न्हय, तितलो मोठवो न्हय. ताचे कान आयकोंक सकना म्हूण येत तितले, आयकोंक सकना म्हूण येत तितले बेरे न्हय. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. व्हॉलीबॉल खेळताना पळयलां गे तुमी? व्हॉलीबॉल खेळताना पळयलाय? थ्रो बॉल खेळताना पळयलाय? बॉल त्या कोर्टातून ह्या कोर्टाक पास जाता न्हय गे? प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. आतां बॉल परत्यान तुज्या कोर्टाक आयला. तूं एक सवाल विचारलें देवा लागीं, म्हजें मागणें आयकना जावच्याक कारण तूं गी देवा म्हणून तुजो बॉल काडून देवाच्या कोर्टाक उडयलय. देवान तो परत्यान तुज्या कोर्टाक फाटीं उडयलो आनी सांगतेत आसा, न्हय हांव कारण न्हय हाका. तुजें मागणें आयकना जावच्या खातीर कारण हांव न्हय. तुजी पिडा गूण जायनासतना ह्या परिस्थितीर तूं आसा जाल्यार हाका कारण हांव न्हय. बगार कोण? तुवें समजून काडीजे. बॉल आसा तुज्या कोर्टांत, आतां तुवें समजून काडीजे. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. हाका कारण कितें? एक घडी बोर आमच्या जिविता वयर आमी नदर मारूया. म्हज्या मोगाच्या बाबा आनी भयणी, म्हजी पिडा कित्याक गूण जावना? म्हजें मागणें कितें आयकना म्हणून सवाल काडून बसच्या की चड आमी ह्या परिस्थितीक कितें कारण गी म्हणून समजोवचें मुख्य जावन आसा ह्या वेळार. पयल्या सुवातेर आमचें मागणें आयकना जावच्या खातीर कारण आमी विंचून काडच्यांत सलवल्या. आमी सलवल्या. आमकां खंयचें जाय म्हणून विंचून काडच्यांत आमी सलवल्या. म्हज्या जिवितांत म्हाका खंयचें जायचें, तें जायचें गी, हें जायचें गी म्हणलें तें विंचून काडच्यांत आमी सलवल्या. म्हज्या मोगाच्या बाबा आनी भयणी, आमी येता देवा लागीं मागणें करूंक, देवा म्हाका भलायकी दी, देवा म्हाका तें दी, देवा म्हाका हें दी म्हणून. जाल्यार ती आमकां घडना. कित्याक म्हळ्यार आमी विंचून काडच्यांत सुकल्या. म्हज्या मोगाच्या बाबा आनी भयणी, एक घडी चिंतून पळय, तुका ह्या वेळार खंयचें गरजेचें? देव गरजेचो गे.
जेजू गरजेचो गी या तुका तुज्या पिडेंतल्यान सुटका गरजेची. जेजू सोबत संबंध गरजेचो गी या तुजे पिडेंतल्यान गुण जावन तुजी वाट धरण्याचें गरजेचें. आमी येता या मागण्याक देवाच्या जाग्याक फकत गुण जावचे खातीर, फकत गुण जावचे खातीर. गुण जालो, म्हजी वाट धरली, हांव गेलो म्हज्या जिणयेक, फाटल्या जिणयेक. देव देवा इतल्याक, हांव म्हज्या इतल्याक म्हणून आमच्या फाटल्या जिविताक देवाक पाठ करून आमच्या इतल्याक कसो आमी चलोवन गेले. हांव जाल्यार हांगासर म्हज्या मोगाच्या भावा आनी भयणी, हांवें आनी तुवें निर्धार घेवचो वेळ हो, विंचून काडचो वेळ हो. म्हाका जेजू जायचे गी, फकत भलायकी जायचे. म्हाका जेजू सोबत जियोंक जायचे गी, या गुण जावन म्हजे इतल्याक जियोंक जायचे. कश्ट म्हज्या मोगाच्या भावा आनी भयणी, कश्ट निर्धार काडून घेवचो कश्ट, विंचून काडचे एकदम कश्ट. हांगासर म्हज्या मोगाच्या भावा आनी भयणी, जेजूक विंचचें गी, या पिडेंतल्यान सुटका विंचची. जेजूचो सांगात विंचचो गी, गुण जावन म्हजे इतल्याक हांवें येचें. विंचून काडूंक म्हाका कश्ट जाता. सडावत म्हजें आनी तुजें मागणें कशें आसा गी म्हळ्यार, पेट्रोल बंकांत वचून पेट्रोल भरल्या भशेन. वाहन आसात गी हांगा तुमकां, तुमच्या घरा वाहन आसात गी, ताका पेट्रोल डिझेल गरजेचो. त्या वाहनांत पेट्रोल मुक्त जाल्या वेळार, डिझेल मुक्त जाल्या वेळार आमी फिलिंग स्टेशनाक वेता, पेट्रोल बंकाक वेता. कित्याक? पेट्रोल भरच्या खातीर, डिझेल भरच्या खातीर न्हय गे. वेता, पेट्रोल भरता, डिझेल टांक फुल करता आनी परत्यान थंयच रावता गे. ना, आमची गाडी काडून आमची वाट धरून आमी वेता. तेंच करते आसा हांगासर म्हज्या मोगाच्या भावा आनी भयणी. मागण्याक येता, मागता, मेळ्ळें गे, टांक फुल जाली गे, जिवीत खुश गे, चल्ले वाट धरून तिशीन. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. त्याच देखून सांगलें, देव देवा इतल्याक रावलो, हांव म्हज्या इतल्याक चल्लो. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया, हालेलुया. आनी कशें गे म्हळ्यार, आमचे टायर पंक्चर जाल्लेल्या वेळार आमी ते टायर पॅच वर्क करता पळय, थंयसर वेता न्हय गे. तशें देवा लागीं येता, आमचे टायर काण घेवन, आमचें जिवीत काण घेवन, देवा म्हजें टायर पंक्चर जाला, म्हजी गाडी मुखार वचना, म्हजें टायर पॅच वर्क कर आनी म्हाका म्हज्या इतल्याक धाड म्हणटा. हेंच सांगचें न्हय गे आमी त्या दुकानाक वचून, वयमो तितच तेंच आमकां संवयर पडला. दुकाना वचून तें जायचें हें जायचें काण घेतात, काण गेल्या उपरांत थंयच रावनात, आमची वाट धरून आमी येता. तेंच जातेत आसा, तेंच घडतेत आसा आमच्या जिवितांत. देवा लागीं आमी वेव्हार करूंक सुरू केला. देवा लागीं आमी कितें करूंक सुरू केला? वेव्हार, मागणें न्हय. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. पयली चूक आमकां मेळ्ळी, आमी मागतेत ना, वेव्हार करतेत आसा. देवा, हांव आज कश्टांत आसा, आज पिडेंत आसा, म्हाका गुण कर, म्हजे कश्ट परिहार कर. केले गी आनी गेले हांव आमच्या वाटेन. तेच देखून देवाचे उतार आमकां सांगता. किर्तनाचो बूक, किर्तनाच्या बुकांत आमकां वाचूंक मेळटा. चॅप्टर 37 वर्ड्स 4 to 5. किर्तनाचो बूक 37 अध्याय 4 वळी तावन 5 वळ. Psalm 37 words 4 to 5. सर्वेस्परातय तुजो संतोष सोद, तुजें काळीज अत्रेकता तें तो तुका दितलो. सर्वेस्परातय तुजो संतोष सोद, तुजें काळीज जें कितें अत्रेकता तें सगळो देव तुका दितलो म्हणटा. एक काणी हांव तुमकां सांगता. एका गांवांत एक ग्रेस्त मनीस आसलो. त्या ग्रेस्त मनशाक 2 जाण चेरके भुरगे आनी एक पसकें चेडूं. 2 जाण चेरके भुरगे आनी एक पसकें चेडूं. ह्या ग्रेस्त मनशाक प्राय जाली. आपूण आनीक ह्या आस्तीचो वेव्हार पळोवंक आपणाक जायना म्हणून चिंतून एक दीस आपणाच्या आस्तीचो वांटो करया म्हणून निर्धार घेतलो. आनीक आपणाच्या पयल्या भुरग्याक ताणें आपयलें, पयल्या पुताक आपयलें. पुता, म्हजी आस्त कितली आसा खंय पुरा विस्तारल्या म्हणून तूं जाणाय. आज म्हज्या आस्तीचो वांटो करचो दीस. जें कितें तुका जायचें तूं विंचून काड. पयलो पूत म्हणलो, बाबा
परस तुवें काण गेलो न्ही गे तो खूब आसो कादो तो म्हाका सोडून दी. आदल्या वर्सा तुवें काण गेलो न्ही गे ते माडये माडाचे तोट म्हाका सोडून दी. आनीक कोणाकच गोत्तो नासतना आवय खातीर दवरलाय तें बंगार म्हज्या बायलेक दी. पुरो गे पुता म्हणलो, हा पुरो बाबा म्हाका दा दोस जालो. जायत तूं हें सक्कड कितें विचारलाय तें पुरो तुजें ओस. दुसऱ्या पुताक आपयलें. दुसरो पूत आयलो. तो व्हड बापाय म्हणलो, पळय पुता तुज्या व्हडल्या भावान असलं सक्कड ताचें म्हणून ताणें सांगलां. हें सोड न्हू, जें कितें तुका जाय तें तूं विंचून काड. जायत पूत आयलो. त्या धाकट्या पुतान ताका कितें जाय तें सक्कड बाबा लागीं विचारलें. पुरो गी म्हणलो बात ताका. पुरो बाबा ददोस जालो म्हणून ताची वाटतन तो गेलो. अखेरीक उरलें पस्कें चेडूं. ताका आपयलें आनी बाबान विचारलें, पुता तुजे दोगी भाव येवन आपणाचे वांटो कितें गी तें सक्कड काण घेवन तांचे इतल्याक गेले. आतां तुजी सर्दी, तुजो वेळ, तुका कितें जाय तूं विंचून काड तें तुका दिता हांव. गळगळ्यान रडलें. दू बाबाच्या पांयांक पडलें आनी म्हणालें, बाबा म्हाका तुजी आस्त नाका, धन नाका, दिर्वे नाका, कितेंच नाका. बाबा मरता पर्यंत तुज्या पांयां तळा तुजी सेवा करूंक म्हाका फावो कर. म्हज्या मोगाच्या भावा आनी भयणी, ही एक केवल काणी जावंक पुरो ही काल्पनीक काणी ह्या घडलेली हांव नेना. पूण हांगासर एक सारांश आसा. हांगासर एक सारांश आसा आमचे जिणेक आमी शिका जाय आसलें. दोग पूत आयले आमचे सारके आनी मागले, तुका कितें जाय म्हणल्या खातीर संवसारी आस्त सक्कड तांच्या नांवार बरोवन काण गेली आनी वाट धरून गेले. शाश्वत न्हय आसलेलें तें सक्कड आपणाक जाय म्हणून काण घेवन गेले. अकरेक आयलें तें दुवेन विंचून काडलेलो. अति मुख्य प्रामुख्यत एक पाठ ताणें विंचून काडलेलो, जागो ताणें विंचून काडलेलो. बापायक आपणाक जाय म्हणून ताणें विंचून काडलें. ताची विंचूण उंचली जाली. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. त्या पुतान केल्ल्या परी न्ही, त्या दुवेन केल्ल्या भशेन हांवें न्ही तुवें करी जाय म्हज्या मोगाच्या भावा आनी भयणी. ह्या संवसारीक गरजे खातीर आमी आपलेशीपणान वेचाकी चड देवाक लागीं सर जाय. सदां तुमी पयलें देवाचें राज सोदो, तुजो संतोष सरस्वरा थंय म्हणटा देवाचें उतार. देवाचें उतार आमकां तेच अध्यायान मुंदवरून म्हणटा, तुजी वाट सरस्वरा कुशीन परते. तुजी वाट सरस्वरा कुशीन परती, ह्या संवसारा कुशीन न्हय. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. मातेवाच्या वंजलांत 6व्या अवस्वरांत 30 आनी 3 वळ आमकां सांगता. मॅथ्यू चॅप्टर 6 वर्स 33. मातेवाचो वंजल 6वो अवस्वर 30 आनी 3 वळ. देखून सोदा तुमी पयलें देवाचें राज. देखून सदां तुमी पयलें देवाचें राज. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. म्हज्या मोगाच्या भावा आनी भयणी, देवाचे उतार सांगतेत आसा, सदां तुमी पयलें. वो वर्ड अंडरलायन करून दवरा. पयलें. तुवें गूण जाल्या उपरांत न्हय, तुजी पिडा गूण जाल्या उपरांत न्हय, तुजे कश्ट परिहार जाल्या उपरांत न्हय, पयलें. सदां तुमी पयलें देवाचें राज. ताच्या उपरांत कितें म्हणटा देवाचें उतार मुखार. सदां तुमी पयलें देवाचें राज आनी ताची कुशी. आनी ताची कुशी. आनी ह्यो सोर वस्तूय तो तुमकां दितलो. आनी ह्यो सोर संगती, सोर वस्तू. खंयच्यो त्यो वस्तू? खंयच्यो वस्तू? तुका कितें गरज म्हणून तुवें देवा लागीं मागोवंक वेताय? केदाला मागा जाय हांवें पाटयांच्या वाक्याक. सदां तुमी पयलें देवाचें राज आनी ताची कुशी. आनी ताची कुशी. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. देवाचें राज सोदून तुवें मागतना ताची कुशी समजूंची गरजेचें. ताची कुशी समजून तूं मागताय तो वळू तें खंयचें तुका गरजेचें म्हणून देव समजता तें तुका देव दितलो. आमचें मागणें आयकना जावच्याक पयलें कारण मेळ्ळें आमकां, आमी विंचून काडून सुकल्या. दुसरें कारण खंयचें? दुसरें आमचें मागणें आयकना जावच्याक कितें कारण?
आमकां देवा वयर भरवोसो ना. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. देवा लागीं येता आनी म्हणटा म्हाका तें दी म्हाका हें दी म्हणून मागता जाल्यार आमकां मागलेलें मेळना. तवळ आमी चिंतचें देव म्हजें मागणें आयकना. वय गे देव तुजें मागणें आयकना गे. देवाचे उतार आमकां सांगता इसायाचो बूक, इसाया प्रवादीचो बूक 30 अवस्वर, बुक ऑफ इसाया चॅप्टर 30 वर्स 19. इसाया प्रवादीचो बूक चॅप्टर 30 वर्स 19. करेन्स सियोनाचे परजे, करेन्स सिहोनाचे परजे. सिहोनाची परज हांगासर आसा गे, आसा गे ना. बगार कोणाक पळोवन म्हणटे तसा म्हाका आनी तुका पळोवन सरस्पर देव म्हणटे तसा. करेन्स करेन्स सियोनाचे परजे. तूं जेरुसलेमांत वस्ती करतली, तूं जेरुसलेमांत म्हणजे देवाच्या त्या शहरांत तूं वस्ती करतले. आनी तूं आनीक रडची नाय. तूं आनीक रडची नाय. तुजी दुकां आजीक मुक्त जाली. तुज्या दोळ्यांत आनी मुखार दुकां गळची नात. तुका आनीक देदस्पर करचे तसली पिडा जावं दी, कश्ट जावं दी तुज्या जिणेंत येवचे नात. कित्याक तूं उलो मारतना, तूं उलो मारतना. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. तूं म्हणटे तसं न्ही, तूं बघते तुका बघते तसा न्ही गी देव म्हजें मागणें आयकना म्हणून. जाल्यार देव कितें म्हणटे तसा, कितें म्हणटे तसा. तूं उलो मारतना तो तुजी दया करतलो. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. तूं उलो मारतेत आसतनाच देव तुजी दया करतलो. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. देवाचे उतार आमकां परतून सांगता इसायाचो बूक चॅप्टर 65 वर्स 24. इसाया प्रवादीचो बूक चॅप्टर 65 वर्स 24. ताणी उलो मारचे आदी, तांणी उलो मारचे आदी हांव जाप दितलो. हांव तांकां जाप दितलो. म्हज्या मोगाच्या भावा आनी भयणी तूं म्हणटे तसय देव म्हजें मागणें आयकना. देव म्हाका गुण करचे खातीर येना म्हूण म्हणटे तसय जाल्यार देवाचे उतार सांगते तसा तांणी उलो मारचे आदींच मुखार ती उलो नासतना हांव आयकतलो. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. एक जागृतकाय तुमकां हांगासर मेळटे तसा. तुका कश्ट आयलेल्या वेळार आमी पुरपुरता देवा तुवें अशें कित्याक केलें, तूं तशें कित्याक केलें, तूं नाय गी, तुका दिसना गी म्हूण म्हणटा. देवाचे उतार हांगासर 17 सांगते तसा तूं उलो नासतनाच. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. तूं उलोवन आसतनाच देव तुजें मागणें आयकता खंय. थंयसर तूं उलयतना कितें करताय म्हणलें तें गरजेचें जावन आसा. तूं पुरपूर नासाय गी देवाक आयकता. तूं देवाक तूं शिराप घालते आसाय गी ताका आयकता. तुज्या भावा भयणींक शिराप घालते आसाय गी. अळे रे तुज्या धर्मान म्हाका असले कश्ट आयले, अळे पळय तुज्या धर्मान असली पिडा म्हाका आयली म्हणून तांकां शिराप घालते आसाय गी. देव म्हणटे तसा तांणी उलयतनाच हांव तांचें मागणें आयकता. तांणी उलयलें म्हज्या कानाक पडटा. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. तांणी उलो मारचे आदींच हांव तांकां आयकता. तांणी उलयतनाच म्हज्या कानाक तांची उतरां पडटात. त्या देखून म्हज्या मोगाच्या भावा आनी भयणी तुका कश्ट आयलेल्या वेळार, पिडा आयलेल्या वेळार देवाक अर्गां दिवंक, देवाची स्तुती करूंक विसर नाका. देवा हे म्हाका कश्ट आयल्यात, ही म्हाका पिडा आयल्या, म्हाका तुजे लागीं येवन पावोवच्या खातीर ह्या पासून तुका हांव अर्गां दिता म्हणून सांगूंक विसर नाका. कित्याक देवाचे उतार आमकां सांगता तुमी उलोवन आसतना देवाक आयकता. तुजें मागणें मात्र न्हय, तुवें उलोवचें, तुवें काडचो तो हर एक स्वास देवाक कळीत आसा. तेच देखून म्हणटे तसा तांणी उलोवच्या आदींच, तांणी विचारच्या आदींच हांव तांकां आयकता. कित्याक म्हळ्यार आमच्या गरजेंत आमचे सांगता आसचो देव जावन आसा. आमकां ह्या संवसारांत सोडून ना पयस जावन खंयी वचोन बसोन आमचो देव आमचे सवेंस आमचे थंय जियेत येत आसा. म्हज्या मोगाच्या भावा आनी भयणी 7 जाणां जा समजोन काण गे. मुंदोरण आमकां देवाचे उतार आमकां आयकूंक मेळटा जोबाच्या बुकांत. जोब चॅप्टर 22 वर्स 27. जोबाचो बूक 22 अवस्वर 27 वळ. जोब चॅप्टर 22 वर्स 27. तूं ताका उलो मारतलोय. तूं ताका उलो मारतलोय. कोण उलो मारता? कोण उलो मारता? कोण उलो मारता? हांव उलो मारतना
आनी तो तुका आयकतलो. तो म्हळ्यार कोण? अब्दुल कलाम गे आनी कोण? आमचो देशाचो प्रायम मिनिस्टर गे बराक ओबामा गे. कोण आयकता? देव आयकता. सरस्पर देव आयकता. परत्यान ते वाक्य आमी आयकुया. तूं ताका उलो मारतलोय. तूं ताका उलो मारतलोय. भरवशान पातयेन ताचे लागीं वचून तूं ताका उलो मारतलोय. आनी तो तुका आयकतलो. तो तुका आयकतलो. तूं कश्टांत पिडेंत वळवळून ताका उलो मारतना तो तुका आयकतलो. आनी तूं म्हणटेत आसाय, तूं चिंतेत आसाय, तूं भोगतेत आसाय, देव म्हजे मागणें आयकना. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. तूं म्हणटेत आसाय जाल्यार देव म्हणटेत आसा हांव तुजें मागणें आयकतां. तूं कश्ट भोगतना हांव तुजे सांगाता आसा. तुवें मागतना म्हाका आयकता म्हणटेत आसा. मुंदोरण देवाचे उतार आमकां सांगता रोमाकारांक बरयल्या पत्रांत 10व्या अवस्वरांत 13व्या वळीर. रोमन्स चॅप्टर 10 वर्स 13. रोमाकारांक बरयलें पत्र 10वो अवस्वर 13वी वळ. रोमन्स चॅप्टर 10 वर्स 13. पवित्र पुस्तक सांगता. पवित्र पुस्तक सांगता तो सांगना, वो सांगना, संसाराची मनशां सांगनात, हांव सांगना, याजक सांगना, मागण्याचे मनीस सांगना. बगार पवित्र पुस्तक सांगता त्या प्रमाणे सर्वेस्पराचें नांव उलो मारतलो. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. स्वीकार कर हें उतार तुज्या जिणेंत म्हज्या मोगाच्या भावा आनी भयणी. सर्वेस्पराक उलो मारतलो. हरी एकलो तारण जडतलो. हरी एकलो तारण जडतलो. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. तूं म्हणते तसाय म्हजे मागणें आयकना म्हणून जाल्यार देवाचें उतार पवित्र पुस्तक सांगते तसा सर्वेस्पराक उलो मारतलो. देवाक उलो मारतलो. हरी एकलो जावं तो पातकी या कोणी जावं दी, खंयच्याय जाती खातीचो जावं दी, देव म्हणते तसा तो तारण जोडतलो. देवाचे उतार म्हणते तसा तो तारण जोडतलो. देवाचे उतार फोटी मारिना. देवाचे उतार आमकां मोज करिना. मोगाच्या भावा आनी भयणी, तेंच देवाचे उतार आमकां मुंद व्हरून सांगता. जुवांचें पयलें पत्र 5वो अवस्वर 14वे वळींतावन 15वी वळ. फर्स्ट जॉन चॅप्टर 5 वर्स 14 to 15. आमी पातयेणेन देवा लागीं सरूंक. आमी पातयेनीन देवाक लागीं सरूंक. कारण इतलेंच देवाचे कुशेक ताळ पडटा. देवाचे कुशेक ताळ पडटा. तें कितेंय जावं दी. आमी ताचे लागीं मागोवं जाल्यार उडासन दवर आमच्या मोगाच्या भावा आनी भयणी. देवाच्या कुशेक ताळ पडटा तें आमी मागोवं जाल्यार तो आमकां आयकता. मुखार आनी आमी मागलेले कितेंय तो आयकता म्हणून. ते कितेंय ते आयकता म्हणून आमी जाणा जाल्यार हे दोळ ताचे लागीं आमी मागलेले आमकां मेळटले. त्याच देखून म्हज्या मोगाच्या भावा आनी भयणी, हांवें प्रसंग सुरू करच्या पयल्याच हांवें तुमकां सांगलें तुमी सत जाणा जाल्यार कित्याक आमचे मागणें आयकना म्हणून तुमकां समजलें जाल्यार तुमचे थंय आजापां घडटात खंडीत म्हणून. कित्याक हेच देवाच्या उतरा खातीर. आनी एकटी तें देवाचें उतर आयकुया. दुसरें वाक्य 14वी वळ. आमी पातयेणेन देवा लागीं सरूंक. कारण इतलेंच देवाचे कुशेक ताळ पडटा तें कितेंय आमी ताचे लागीं मागोवं जाल्यार तो आमकां आयकता. आनी आमी मागलेलें कितेंय तो आयकता म्हणून आमी जाणा जाल्यार आमी मागलेलें कितेंय जावं दी आमकां दितलो म्हणून तुमी जाणा जाल्यार, तुमकां समजलें जाल्यार हे दोळ ताचे लागीं आमी मागलेलें आमकां मेळटलें. हे दोळ पर्यंत तुवें कितेंय जाल्यार मागलाय ताचे कुशेक ताळ पडचें तसलें. ताचे कुशे प्रकार कितेंय तुवें मागलाय तें सकड आमकां मेळटलेंच. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. अच्छा की वरतो दाखलो तुमकां जाय जगी. अच्छा की वरती साक्ष तुमकां जाय जगी. देवाचे उतर खुद्द सांगतेत आसा. पवित्र पुस्तक आमकां सांगतेत आसा. जिवें देवाचे उतर सत उजवाड म्हणलें तें देवाचे उतर आमकां सांगतेत आसा. हांव तुजें मागणें आयकतां. हांव तुजी बोब आयकतां. तुजे कश्ट हांवें पळयल्यात. तूं उलोवन आसतनाच, तुवें म्हाका उलो करतनाच हांव तुका आयकतां म्हणून देवाचे उतर सांगतेत आसा. आनी की तूं म्हणटाय, आनी की तूं चिंताय देव म्हाका आयकना, देव म्हजें मागणें आयकना म्हणून तूं चिंताय गी. हाचे की वरतो दाखलो
कितें दिवंक हांव सकान म्हज्या मोगाच्या भावा आनी भयणी व्हरतो धाकलो कितें दिवंक सकान हांव देवाचे उतार संगतेत आसा देव तुजें मागणें आयकता म्हणून जाल्यार म्हज्या मोगाच्या भावा आनी भयणी हांगासर आमी खंयच्या विशयांत उलयत येत आसा भलायकी जडचे विशयांत उलयत येत आसा भलायकी जडच्या विशयांत आमी हांगासर उलयत येत आसा जाल्यार एक संगत आमी उडासान दवरी जाय देवाची खुशी आमकां गूण करूंक देवाक खुशी आसा गी म्हणून समजोवचें गरजेचें देवाक आमकां गूण करूंक खुशी आसा हाका साक्ष पवित्र पुस्तक देवाचे उतार आमकां आयकूंक मेळटा निर्गमनाच्या बुकांत 3 अवस्वरांत 7 वळींतल्यान 8 वळ पर्यंत बुक ऑफ एक्झोडस चॅप्टर 3 वर्स 7 and 8 निर्गमनाचो बूक 3 अवस्वर 7 वळतावन 8 वळ आनी सर्वेस्परान म्हणलें हांवें इजिप्तांत म्हज्या लोकांचें दळदीरपण पळयलां हांवें पळयलां तांकां दग दितेल्या तांकां कश्ट दितेल्या अधिकार्यतावन सुटका मेळच्या खातीर तांणी मारलेली बोब तुवें आनी हांवें मारलेली ती बोब हांवें आयकल्या म्हणटे सरस्पर ती मुखार तांची दूख म्हाका कळीत आसा तांचें दूख तांची पिडा तांचे कश्ट तांचे अनवरां म्हाका कळीत आसात देखून तांकां इजिप्त घरांतावन सोडोवंक तांच्या पिडेन तावन तांच्या कश्टांत तावन तांच्या वमटी तावन सोडोवंक आनी दूध आनी मोव वळता म्हणजे सर्कींच्या राजाक त्या सोबीत आनी विशाल देशाक म्हणजे कानानगाराच्या इत्तीताच्या अमोरीताच्या पेरिजिताच्या हिवीताच्या आनी जेबूजितांच्या देशाक तांकां व्हरूंक हांव सकलां आयलां तांकां आपूण वरच्या खातीर हांव सकलां आयलां म्हणटे तसा तांणी मारलेली बोब हांवें आयकले तांचे कश्ट हांवें पळयल्यात तांकां बाचाव करच्या खातीर त्या पातकांत सोडोवच्या खातीर हांव सकलां आयलां म्हणटे तसा प्रेज द लॉर्ड हालेलुया सतकी उतार आमकां कश्टांत सोडोवच्या खातीर देव ह्या संवसाराक आयला गी खंय कोणाच्या रुपार प्रेज द लॉर्ड हालेलुया जेजू ह्या संवसाराक आयलो आमकां कश्ट तावन अनवरां तावन पिडेन तावन सोडोवच्या खातीर ह्या संवसाराक तो देवोन आयलो मात्र न्ही ताच्या परगट जिणयेंत हर एक दीस हर एक घडी पिडेंत आसलेल्यांक अनवरांत आसलेल्यांक गूण करीत गेलो म्हणटा देवाचे उतार म्हज्या मोगाच्या भावा आनी भयणी ही जावन आसा देवाची खुशी तुका गूण करूंक पवित्र पुस्तक सांगता ह्या संवसारांत जेजू आसतना हर एक दीस बरें करीत गेलो सगळ्यांक भलायकी दितेच गेलो आच्या की व्हरतो धाकलो दुसरो ना म्हज्या मोगाच्या भावा आनी भयणी दुसरो ना देव सांगतेत आसा म्हाका तुका गूण करूंक खुशी आसा तुका गूण करूंक म्हाका खुशी आसा प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया म्हज्या मोगाच्या भावा आनी भयणी हांगासर देवाक खुशी आसा म्हणून ताचेच उतार आमकां सांगता जेम्स चॅप्टर 5 वर्स 14 to 16 जाकोबाचें पत्र 5 अवस्वर 14 वळींतावन 16 वळ तुमचे मध्ये कोणी पिडेस्त आसात पवित्र सभेच्या मलगड्यान तो आपूण हाडू ते येवन ताचे वयर मागू आनी सोम्याच्या नांवान ताका तेल मागू बावार्थान केल्लें ते मागणे पिडेस्ताक बरो करतले आनी सोमी ताका परत्यान भलायकी दितलो प्रेज द लॉर्ड हालेलुया देवाचे उतार सांगतेत आसा सोमी ताका परत्यान भलायकी दितलो तेंच देवाचे उतार आमकां मुंद व्हरून सांगता जरमायाच्या ग्रंथांत 30 अवस्वर 17 वळ बुक ऑफ जरमाया चॅप्टर 30 वर्स 17 जरमाया प्रवादीचो बूक 30 अवस्वर 17 वळ
हांव तुका परतून भलायकी दितलो हांव तुका परतून भलायकी दितालो. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. तेंच देवाचे उतार आमकां सांगता. बुक ऑफ एक्झोडस चॅप्टर 23 वर्स 25. निर्गमनाचो बूक 23 अवस्वर 25 वळ. बुक ऑफ एक्झोडस चॅप्टर 23 वर्स 25. तुम्ही सुरेस्परा तुमच्या देवाची मात्र स्तुती करची. तुम्ही सरस्परा तुमच्या देवाची मात्र तुम्ही स्तुती करची. आणि हांव तुमच्या कानाचेर हांव तुमच्या कणाचेर आणि उदकाचेर आणि उदकाचेर म्हजो आशीर्वाद घालतलो. म्हजो आशीर्वाद हांव घालतलो. आणि पिडाशिडा आणि पिडाशिडा तुमचे तावन पयस करतलो. तुमचे तावन हांव पयस करतलो. तुमच्या काणा जेवणाचेर हर एकाचेर हांव तुमचेर आशीर्वाद घालतलो आणि तुमची पिडा शिडा हांव पयस करतलो. म्हणजे देवा खुशी आसा तुका गूण करूंक. देवा खुशी आसा. देवाचे उतार आमकां परतून सांगता. इसायाचो बूक 53 अवस्वर 25 वळ. बुक ऑफ इसाया चॅप्टर 53 वर्स 5. इसाया प्रवादीचो बूक 53 अवस्वर 25 वळ. पूण आमच्या अपराधाक लागून आमच्या अपराधाक लागून ताका विधलो. ताका विंदलो. आमच्या पातकाक लागून आमच्या पातकाक लागून तो चिरडलो. तो चिरडालो. ताचेर पडलेले केस्ती वरवीं ताचेर पडलेल्या केस्ती वरवीं आमकां शांती मेळ्ळी. आमकां शांती मेळ्ळी. ताच्या गाया वरवीं आमी बरी जाल्या. ताच्या गाया वरवीं आमी बरी जाल्या म्हणते तसा देवाचे उतार म्हज्या मोगाच्या भवानी बहिणी. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. सरस्वरा देव म्हणते तसा म्हज्या भुरग्यांची दूख हांवें पळयला. म्हजे कश्ट हांवें पळयल्या. ते हळू करच्या खातीर ते गूण करच्या खातीर हांव ह्या संवसाराक देवोन आयलो. देवोन येता म्हणून आयलेलो तो जेजू ह्या संवसारांत सगळ्यांक बरी करत गेलो. हर एकल्यांक त्या कुरड्यांक जावं दी, तोंट्यांक जावं दी, बेऱ्यांक जावं दी, मन्यांक जावं दी, मेल्लेल्यांक जावं दी जिवीत करून तांकां पिडा शिडा गूण करून ह्या संवसारांत हर एकल्या बरें करीत गेलो. तोच जेजू ताजेंच उतार आमकां सांगता. आमकां गूण करूंक ताका खुशी आसा. तो आमचे मागणे आयकता. जाल्यार म्हज्या मोगाच्या भावा आनी भयणी आमी कशें मागता हाचेर वंदोवन आसा. म्हजें आनी तुजें मागणें कशें आसा हाचेर वंदोवन आसा. आमकां ते सावासा करून खंय पळोवंक मेळ्ळ्यार पुरो. थंय तावन पेपर वोन काण गेले. हांगा तावन पेन वोन काणले. बरोवंक सुरू केलें. वयर बरयता मोगाळ बापा सकयल आमच्यो गरजो. कितल्यो बरयलेले मुग्धनांत, कितल्यो बरयलेले मुग्धनांत. लास्ट बरयता आमी मागता. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. हे आमचे मागणे. वयर मोगाळ बापा सकयल मागता. हांगा सकयल झिरो म्हज्या मोगाच्या भावानी बहिणी. तुवें कसलेय तुजे गरजो बरो जावं येत जाल्यार देवा मुखार ते सकट झिरो. म्हज्या मोगाच्या भावानी बहिणी एक पटी चिंतून प्रामाणीकपणेन तूं ओप्पून काणगे. त्या सावन बरयतना एक फावटी म्हणी तुवें बरयलें आसा गी बापा ही पिडा ही कश्ट म्हाका आयल्यात ह्या पासून तुका अर्गां दिता म्हणून. अर्गां स्तुती म्हणून तुवें खंयसरपणी तुज्या त्या सावांनी बरयल्लें आसा गी. आतां मागा तुमचे गरजे पासून मागा म्हणून हे जकान सांगले कुडले आमचे गरजो उबारून सुरू केल्यास. म्हाका तें जाय, म्हाका हें जाय, तें जालां, हें जालां, हें जालां म्हणून. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. बापा तुका अर्गां दिता म्हाका आयले ह्या कश्टा पासून म्हणून एक दिसी हांवें सांगलें ना. आमी मागचें तशें जावन आसा. तेच देखून आमकां मागलेलें मेळना. देवाचे उतार आमकां सांगता न्हय गे तुमी उलोव नासतनाच हांव तुमचो ताळो आयकता म्हणून. असो अर्थ हो. तूं देवाची स्तुती करते तसंय तुज्या कश्टा वेळार देव तुजे मागणे आयकता. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. दुसरें कारण मेळ्ळें आमकां देवा वयर भरवसो ना. पयलें आमी विसरून काडच्यान सुकल्या. दुसरें आमकां देवा वयर भरवसो ना. तिसरें आमच्या जिणयेंत मोग ना. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. आमच्या जिवितांत मोग ना. जर तर तुज्या जिवितांत भावार्थ आसा, भावार्थान तूं मागतेत आसाय जाल्यार तुज्या जिवितांत मोग ना जाल्यार तो खंयच्याय उपकार ना म्हणटा देवाचे उतार. भावार्थ आसोवे मोग गरजेचो म्हज्या मोगाच्या भावा आनी भयणी. एकडे चिंतून पळय तुज्या जिवितांत मोग आसा गी. पेल्या पासो तूं देवा पासो तूं आसा गी. देवाचे उतार आमकां सांगता कोरिंथकारांक बरयलें पयलें पत्र 13 अवस्वर 1 वळींत 7 वळ. कोरिंथकारांक बरयलेलें पयलें पत्र 13 अवस्वर 1 वळींत 7 वळ.
मनुष्याच्या आणि देवदूतांच्या मनुष्यांच्या आणि देवदूतांच्या सर बसाने उलयन तरी सर बसांत तुमकां उलयत तरी मुझे ते मोग ना जाय जाल्यार मुझे थंय म्हळ्यार म्हज्या जिणेंत मोग ना जायत जाल्यार हांव आवाज करतले वाटले बरी आवाज करतले त्या वाटले बरी किणकिणतल्या ताळा बरी किणकिणतल्या त्या ताळा बरी किणकिणता मात्र आवाज मात्र येता वाटलेंत किणकिळ्यांत मुखार प्रवाद करचे देणे म्हाका आसत प्रवाद करचें देणें म्हाका आसात देवाचें उतर परगट करचें देणें म्हाका आसत जाल्यार आणि गुपित संगतीची परिपूर्ण जाणवाय कोणाक कळीत ना तसली सता म्हाका कळीत जातात जाल्यार वा एक कडेचो पर्वत एका कडेचो पर्वत अनेक कडेन व्हरून दवरचो तसलो भवार्थ म्हाका आसत जाल्यार मुझे ते मोग ना जाय जाल्यार मुझे थंय मोग ना जायत जाल्यार हांव कांयच न्ही हांव कांयच न्ही प्रेज द लॉर्ड हालेलुया देवाचे उतार आमकां सांगतेत आसा जर तर तुका भवार्थ आसा देवाचे देणे आसा जाल्यार तुजे थंय मोग ना जाल्यार तूं कांयच न्ही म्हज्या मोगाच्या भावा आनी भयणी हांव तुका सांगता जर तर तुज्या जिवितांत मोग ना जाल्यार तूं क्रिस्तांव म्हणून सांगूंक तूं योग्य न्ही क्रिस्त सांगता जियोंक तो योग्य न्ही कित्याक देवाचे उतार मुंद वर्सून सांगतेत आसा क्रिस्त आनी क्रिस्तांव म्हळ्यार कोण गी म्हणून सांगतेत आसा देवाचे उतार मुंद व्हरून कितें म्हणटा आनी सर म्हजे आस्त बदीकस दुर्बळ्या पोसूंक म्हूण हांव वांटून दीन आनी म्हजी कूड लेगून उज्यान लासूं हांव ओपून दीन तरी मुझे ते मोग ना जाय जाल्यार हें कांयच म्हाका उपकारना कांयच म्हाका उपकारना मुखार मोग सोंसणीक मोग सोंसणीक मोग दयाळ मोग दयाळ मोग मोसर करिना मोग मोसर करिना आपलीच बाडाय उलयना आपलीच बाडाय उलयना हंकारान बराना अंकारान बराना मोग मर्यादेविणे चलना मोग मर्यादेविणे चलना स्ವಂತ आदाय सोदिना स्ವಂತ आदाय सोदिना रागार जायना रागार जायना अपकार मनान दवरिना अपकार मनान दवरिना अन्याय पळोवन संतोष पावना अन्याय पळोवन संतोष पावना बगार सत जिखलेले पळोवन संतोष पावता सत जिखलेले पळोवन संतोष पावता ही जावन आसात गुणलक्षणां क्रिस्ताची गुणलक्षणां ही जावनात जाल्यार क्रिस्तांव म्हणून म्हाका हांव ते लायता जाल्यार म्हाका हांव आपयता जाल्यार क्रिस्त हांव क्रिस्ताचे थंय मोग आसा मोग दयाळ सोंसणीक मोसर करिना राग करिना सत जिखलेले पळोवन संतोष पावता जाल्यार तसली गुणलक्षणां जेजू थंय आसात क्रिस्त थंय आसा जाल्यार क्रिस्त हांव म्हणटा जाल्यार मुझे थंय तिनस आसा जैनेंगी प्रेज द लॉर्ड हालेलुया ही गुणलक्षणां मुझे थंय आसात जाल्यार हांव क्रिस्त जाता ना जाल्यार हांव क्रिस्तांव जायना म्हज्या मोगाच्या भावा आनी भयणी मुझे थंय मोग ना जायत जाल्यार देवाचे आशिर्वाद जोडूंक जायना पयलेंच हांवें तुमकां सांगलां ह्या संवसारांत तुका आनी म्हाका देवाचो आशिर्वाद जोडच्या खातीर ह्या संवसारांत धाडला एक फिक्स्ड डेपॉझिट दवरला देवान तुजे खातीर लाखांनी न्हय करोडांनी न्हय बिलियनी न्हय मेजूंक जायना आकाशाची तारा मेजूंक जायना दर्याची रेव मेजूंक जायना ती तसली आशिर्वाद देवान तुजे खातीर राखून दवरल्यांत ती जोडच्या खातीर तुवें करी जाय देवा लागीं तुवें ये जाय ताजो मोग तुवें अनुभव करी जाय पेल्याक तुजो मोग दी जाय पेल्याक तुवें बक्षी जाय पेल्या वयर तुवें मोसर करूंक नजो राग दवरूंक नजो जाल्यार म्हज्या मोगाच्यो भावा आनी भयणी मोग ना जाल्यार तूं क्रिस्तांव म्हणून सांगूंक योग्य न्हय क्रिस्तां सांगता जियोंक संबंध दवरूंक हांव योग्य न्हय म्हज्या मोगाच्या भावा आनी भयणी जर तर पेल्याची ल्हान ल्हान चूक वळखून हांव ताचे विरोध चाडयो सांगता ताचे विरोध राग दवरते आसा जाल्यार हांव मागता तें म्हाका मेळना पेल्या वयर मोसोर दवरन राग दवरन हांव मागतना म्हजें मागणें देव आयकना म्हजें मागणें देवा लागीं पावना म्हज्या मोगाच्या भावा आनी भयणी तें थंयसरच रावता एक अडखळ आसा तुजे मदें आनी तुज्या देवा मदें म्हज्या मोगाच्या भावा आनी भयणी खंय म्हणसर खंयच्या वेळा म्हणसर तूं हो मसराचो रागाचो बार व्हांवून वेताय तो बार काणगेन देवा लागीं वचूंक तुजे वरी जायना बक्षी मोगान पळय तुज्या पेल्याक तुज्या भावाक तुज्या भयणीक मोगान पळय तो वळो देव तुका भलायकी दिवंक शकता अजाप करूंक शकता कश्ट जाता न्हय गे म्हज्या मोगाच्या भावा आनी भयणी
अपराध केलेल्या बोगसूंक तुझे विरोध अन्याय केलेल्या बोगसूंक कष्ट जाता नाही गे म्हणजे मोगाच्या भावा आणि बहिणी चिंतून पळे तुझ्या माथ्यार कोणे कांटाचो मुकुट सणसी लागी ना तुझ्या पाठीक जर बदनाचे मार पात पुट्टा मुसर कोणे मारलांगी रगत वरयलांगी तुझो कुरीस तुझ्या खांद्यार दिवन वाबन वोस म्हणून तुका कोणे सांगलांगी तुझ्या हाताक कोणे किळ्याने मारलांगी तू मरता मुसर कुर्सा वयर तुमका खळायलांगी ना न्हय तुका करूंक ना न्हय कोणे अशें जाल्यार आमच्या सोमयाक केला ताच्या माथ्यार कांट्याचो मुकुट सांडसिला जर बदने मार ताच्या पाठीक मारल्यात ताचे पाठ पुरता मुसर रगत बायस सरता मुसर सामडे पिंजता मुसर जर बदनाचे मार मारल्यात असे मारून असे कष्टून ताजो कुरीस ताजेच पाठीर दिवन वबोन वोस म्हणून सांगला ताका कुरीस वबोन मार खावन कष्ट जाल्यार जेजूक ताच्या हाताक किळ्यांनी मारला मरता मुसर त्या कुर्साचेर खळायला अशें केल्ल्या जेजून कितें केलें बापा तांकां बक्षी ते कितें करतात म्हणून ते नेणा म्हणून तांकां बक्षिले ते कितें करतात म्हणून तांकां कळीत ना म्हणून तांकां बक्षिले म्हज्या मोगाच्या भावा आनी भयणी एक घडी आमचे दोळे आमी दांपोवया आमचे हात आमच्या काळजा वयर दवरन चिंतून पळोवया उगडास हाडुया आमकां कश्टिल्ल्यांचो दग दिल्ल्यांचो जेजूक जर बदनाचे मार मारले कांट्याचो मुकुट सणसिलो कुर्सार मरता मध्यांत ताका कुर्सार खळायलो ताणें बक्षिले म्हज्या मोगाच्या बाबा आनी भयणी आज ह्या संवसारांत क्रिस्तांव म्हणून हांव आनी तूं जियेत येत आसा जेजून बक्षिले क्रिस्तान बक्षिले कित्याक ताका पेल्याचो मोग आशिल्लो जर तर तुजो क्रिस्त कोणाक तूं सोमी म्हणून आपयताय कोणाचें नांव तुजें करून तुवें घेतलाय आनी क्रिस्त हांव म्हणून म्हणटा येत आसाय ताणें बक्षिलां तर तुका बक्षूंक कश्ट घे तुका बक्षूंक जायना गे एक फावटी अशें घडलें म्हज्या मोगाच्या भावा आनी भयणी अशें उलयतना एका मनशा लागीं अशें तर हांव सांगून नासलो बक्षण्या विशयांत तो कोणाकी बक्षूंक तयार नासलेलो देखून हांवें सांगलें जेजूक अशें केलां जाल्यार ताणें बक्षिलें तूं कित्याक बक्षूंक शकनाय देखून ताणें काडल्या उतराक म्हाका दिल्ली जाप तो देव हांव मनीस म्हाका अजाप जालें खंयच्या मातयेन जाल्लो मनीस काय हो म्हणून हो म्हणटा तो देव देखून ताणें बक्षिलें हांव मनीस म्हाका बक्षूंक जायना प्रेज द लॉर्ड हालेलुया ताका जाप दिली हांवें देवान दिल्ल्या त्या जाणवये मुखांत्र जर तर तो देव जाल्यार तूं मनीस तुका मनशाक अन्य जातीचे मनीस कितें म्हणून आपयतात की म्हणून विचारलें ताका म्हाका क्रिस्तांव म्हणटा तो म्हणालो तो क्रिस्तांव म्हणल्याचो अर्थ कितें गी म्हणून विचारलें ताका तो म्हणालो क्रिस्त हांव हाका अर्थ कसलो आसा तो वर्ड आसा पळय तो शब्द आसा पळय दोन वांटेकर क्रिस्त हांव म्हणल्यार अर्थ कितें गी म्हळें वय क्रिस्त हांव जर तर तूं क्रिस्त हांव म्हणून म्हणटा येत आसाय आनी हांगा तुका बक्षूंक सांगलेल्या वेळार तो देव हांव मनीस म्हणटा येत आसाय असो अर्थ कितें क्रिस्तचो थुंच म्हणटा येत आसाय आनी आतां हांगा तुका बक्षूंक कित्याक कश्ट जाता येत आसा देवाचे उतार सांगता न्हय गे देवाचे उतार सांगता न्हय गे आमची कूड जावन आसा पवित्र आत्म्याचें मंदीर आमचे थंय तो देव बाप देव पूत देव स्पिरीट आमचे थंय जी येता म्हणून आमी म्हणटा न्हय गे सत म्हणटा न्हय गे तो क्रिस्त तुजे थंय आसा देखून तूं क्रिस्त म्हणून सांगता येत आसाय तर ताणें केल्लेल्या भशेन तुका कित्याक करूंक जायना आनी तूं कित्याक म्हणटाय तो देव हांव मनीस म्हणून कित्याक तो वेगळाचार घालता येत आसाय म्हज्या मोगाच्या बाबा आनी भयणी तो भाव सत मानलो वय हांव सूख करता येत आसा बक्षिता म्हज्या भावाक म्हणून ओपन काणी येलें ताणें प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया म्हज्या मोगाच्या भावा आनी भयणी तुज्या जिणेंत मोग ना जाल्यार तुका भलायकी मेळना तुज्या जिवितांत तूं बक्षूंक शकनाय जाल्यार तुका बक्षाने मेळना तुजी पिडा गूण जायना तुजे मागणें आयकना सिराकाचो बूक चॅप्टर
28 20 आणि 8वी ओळ, दुसरी आणि तिसरी ओळ. सिराक chapter 28 वर्ड्स 2 and 3. सिराकाचो बूक 20 आणि 8वो अवस्वर, दुसरी आणि तिसरी ओळ. तुझ्या पेल्यान तुका केल्लो अन्याय बोक्षी, तुझ्या पेल्यान तुका केल्लो तो अन्याय बोक्षी, आणि तू मागणे करता येतेत ना, आणि तू मागणे करता येतेत ना, तुझी पातकां बोगसतली. तुझी पातकां बोगसतली. म्हणजे मोगाच्या भावा आणि बहिणी उगडासन दवर. तू बोगशी नाही जाल्यार, तू मोग दाखय नाही जाल्यार तुझी पातकां बोगसना, तुझी पिडाय गुण जायना, तुझे कष्टांत तसं तू आसतलोय. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. 3 कारणां मेळ्ळी. एक विंचोन कडून सुकल्या, आणि एक बरोवसना, तिसरे आमच्या जिवितान मोगना. या पासत आमचे मागणे देव ऐकना, देवा लागी आमचे मागणे पवना. चौथे, आमची पातकां. आम्ही चिंता, हांव देवा मुखार वचूंक हांव योग्य नाही, म्हणजे हांवें तशें केलां, म्हजी पातकां अशीं आसात, हांव तसलो मनीस, हांव असलो मनीस, हांवें देवा मुखार वचूंक हांव योग्य ना. ती योग्यता म्हाका ना म्हणून तूं चिंतेत आसाय. तर म्हज्या मोगाच्या भावा आनी भयणी, हाका कारण तुजे पातकी सैंब. तुजे भितर आसले ते पाताक जाल्यार एक सत जाण आसा. म्हज्या मोगाच्या भावा आनी भयणी, तूं पश्चात्ताप पावून देवा लागीं वचून खऱ्या काळजान खुमसार जाताय जाल्यार देव तुजी पातकां बोगशिता, आनी ताचो उगडास केदींच काडिना म्हणटा. जाल्यार हांगासर एक खुमसार जालोय, तुजी पातकां बोगसली जाल्यार थोडे फावटी पातकाची कांतवणी कित्याक येता? कित्याक आमकां दोस्ता ती पातकाची कांतवणी? एक खाणी हांव सांगता. एका गांवांत एक सोर आसलो, आनीक सोरपणाची कामां करतालो, आनी ताची आवय सदांय ताका समजत येयली, पुताक तशें करिनाका, सूख आदारिनाका म्हणून तो आयकनातलो. तिजो पूत हर एक दीस एक वायट काम करून येतना वणटीक एक किळो मारताली ती आवय. एका दिसा वो पूत पुलिसांच्या हातात सांपडलो, आनीक जैलाक गेलो, आनी थोड्या दिसा उपरांत भायर आयलो. पश्चात्ताप पावून आपले वायट कामां सोडली, बरीं कामां करूंक सुरू केली. ताणें एक एक बरें काम करतना ह्या आवयन वणटीक मारलेलो एक एक किळो काडूंक सुरू केलो. एक दीस वो पूत आवय लागीं येवन म्हणटा, माय तुवें म्हळें वायट करिनाका म्हणून, हांवें वायट करचें सोडलें, बरें करीत आसा, बरीं कामां करीत आसा, उपकार करतेत आसा, जाल्यार वो लोक म्हाका अजुनी स्वर म्हणटेत आसा न्हय गे. तवळ ती आवय त्या वणटीक दाखोवन म्हणाली, पुता तुवें सोरपणाची वायट कामां करतना हर एक दीस हांवें वणटीक किळो मारलो, बरें काम करतेत आसतना तो किळो हांवें काडलो, पळय थंयसर तो मार्क आनी कितें इंत आसा. तुजी वायट कामां तुवें सोडलें जावंक पुरो, ती पयलें केल्लीं ती कामां अजुनी ह्या समाजांत रोमल्यांत त्या देखून तुका अशें करतेत आसा. म्हज्या मोगाच्या भावा आनी भयणी, हो समाज, ह्या समाजाची मनशां, तुवें केल्लो तो अपराध उगडासान दवरूंक पुरो, तुवें केल्लें तें वायट, तुजी वायट साल उडासान दवरूंक पुरो, पूण तुजो देव ते उडासान दवरिना. एक फावटी तूं तुजे पाताक वळखून काणयेन देवा लागीं येताय, कुमसार जाताय जाल्यार ती पातकां देव केदींच उगडासा काडिना म्हणटे तसा देवाचे उतार. हेब्रेवकारांक बरयलें पत्र 8वो अवस्वर 12वी ओळ. हेब्रेवकारांक बरयलें पत्र 8वो अवस्वर 12वी ओळ. हिब्रूस chapter 8 verse 12. हेब्रेवकारांक बरयलें पत्र 8वो अवस्वर 12वी ओळ. तांचे गुन्यांव हांव बोगशितलो, तांचे गुन्यांव हांव बोगशितलो, आनी तांच्या पातकांचो या फुडां हांव उगडास करचो ना. आनी मुखार तांच्या पातकांचो हांव उगडास करचो ना. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. जुवांक बरयलें पयलें पत्र 2रो अवस्वर 12वी ओळ. जॉन जुवांक बरयलें पयलें पत्र 2रो अवस्वर 12वी ओळ. म्हज्या ल्हान भुरग्यानो, तुमी पाताक आदारू नजो म्हणून हांव तुमकां हें बरयतां. तुम्ही पाताक आदार नजो म्हणून हांव तुमकां बरयतां. पूण कोणी पातकान पडलो जाल्यार, कोणी पातकान पडलो जाल्यार बापा लागीं आमचे खातीर विनाती करूंक, बापा लागीं आमचे खातीर विनाती करूंक आमकां एक मध्यस्थ आसा. आमकां एक मध्यस्थ आसा. तोच नितीवन जेजू क्रिस्त. तोच नितीवन जेजू क्रिस्त. तोच आमची पातकां पुसून काडटा ती बली. तोच आमची पातकां पुसून काडटा ती बली. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. आमची मात्र न्ही, सगळ्या संवसाराची पातकां पुसून काडची ती बली जावन आसा.
जर तर म्हज्या मोगाच्या भावा आनी भयणी तुजी पाताक तुका आज देवा मुखार तुजी प्रार्थना दवरूंक तुजी विनंती दवरूंक अटकळ जावन आसा जाल्यार देवाची उतर संगतेत आसा तुजे पातकां उगडास हांव काडिना. तुजी पातकां पुसून काडच्या कसो म्हज्या एकल्याच पुताक हांवें ह्या संवसाराक धाडलां. त्या पुतान ह्या संवसाराक येवन आपले रगत व्हरोन तुजी पातकां पुसून काडल्यांत. आनी कित्याक हांव जेताय जर तर आनीकी तुका दुबाव आसा देवान म्हाका बक्षी लांगी नांगी म्हणून एखाद्या वेळा तुका आनीकी बघता देवान म्हजी पातकां बक्षून जाल्या म्हणून हाका कारण सैतानाची चिंतना म्हज्या मोगाच्या भावा आनी भयणी. तुवें देवा लागीं वचोंक आटकळ घालते तसो सैतान तुवें पाता केलां त्या देखून तुका देवा लागीं तुवें वचोंक नजो म्हणून तुका अपवित्र तूं आसाय म्हणून देवा लागीं तुवें वचों नजो म्हणून सैतान अटकळ घालते आसा. त्या देखून तुवें करचें आसलें एकच काम त्या सैतानाक तुवें फरमय जाय. जेजून तुका अधिकार दिला त्या सैताना वयर तुजो अधिकार आसा म्हणून तुका सांगलां. लुकाच्या वंजलांत आमकां वाचूंक मेळटा 10व्या अवस्परांत 18व्या वळींत. लुकाच्या वंजलांत 10व्या अवस्परांत 18व्या वळींत स्वामी जेजू आमकां एक पदवी दितेत आसा. तुजे वयर अधिकार चलोन आसचे त्या सैताना वयर वायट शक्ती वयर तुवें परमोवच्या खातीर एक पदवी दितेत आसा. लुकाचो वंजल 10वो अवस्वर 18वी वळ. जेजू जाप दिवन तांकां सांगी लागलो. जेजू जाप दिवन आपल्या शिसांक सांगी लागलो. अंतराळांत हांव जगळवणे पडुल्ले बरी सैतान पडून आपटलो हांवें पळयलो. अंतराळांत हांव सैतान पडलोलो जगलाणे पडलेल्या भशेन पडलोलो हांवें पळयलो. मुखार पळया सरप इच्छु आनी दुस्मनाचे सगळे बळूस दुस्मनाचे म्हणजे सैतानाचे सगळे बळ पांया तळा मस्तूंक हांवें तुमकां पदवी दिल्या. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. तुजे पाताक तुका दोस्तेत आसा पातकाची कांतवणी दोस्तेत आसा हाका कारण सैतान जावन आसा जाल्यार सोमी म्हणटेत आसा त्या सैतानाक मस्तूंची पदवी हांवें तुका दिला. ताका मस्ती आनी तूं म्हज्या लागीं ये. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. देव तुका गूण करूंक आत्रेकता म्हज्या मोगाच्या भावा आनी भयणी. भिये नाका. तुजे पाताक तो कांतळटा वैद तुका कांतळना. तुजे पाताक ताका कांतळायचे जावन आसा जाल्यार तूं कांतळायचो न्हय. तो तुका आशेता. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. हालेलुया. आनी खंयचे कारणा निमती देव आमचे मागणे आयकना. आमकां दुबाव आमकां देवा वयर दुबाव आनी आमचो अस्खत भवार्थ हांवें मागलें पूण म्हाका मागलेलें मेळटा की नांगी म्हणलो तो दुबाव. आनी थोडे फावटी आमकां भोगता एखाद्या वेळा हांवें मागलें म्हणून म्हाका मेळ्ळें म्हणून ह्या संवसारा मुखार सांगीन जाल्यार म्हाका लज जायत. एखाद्या वेळा म्हाका गूण जायनातल्यार म्हळ्यार तुका देवा वयर बरवसो ना. देवाच्या उतरा वयर तुका बरवसो ना. देवाचे उतार आमकां सांगता रोमांकारां बरयलें पत्र 10वो अवस्वर 10वी आनी 11वी वळ. रोमांकारां बरयलें पत्र 10वो अवस्वर 10वी आनी 11वी वळ. रोमन्स चॅप्टर 10 वर्ड्स 10 to 11. कित्या काळजाच्या बाबतद्वारी तुका देवाचे नितीवनपण तोंडाचे उसळणेद्वारी तारण तुका लाभता. पवित्र पुस्तक म्हणटा ताका सत म्हणतलो कोणून सुलोचेक पडचो ना. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. हालेलुया. देवाचे उतार सांगते जर तर तूं म्हाका सत म्हणताय म्हणजे मोगाच्या भावा आनी भयणी तूं मागणें करतेत आसाय. हिलिंग सेक्शन चलतेत आसा. पवित्र सक्रामेंत तुज्या मुखार दवरला. आराधन चलतेत आसा. तुजी कुडीची पिडा गूण जातेत आसा म्हणून तुज्या अंतस्करणा भितर एक चिंता पेतेत आसा. तूं सतमान ताका देवाची सकत थंयसर काम करना आसा. म्हज्या मोगाच्या भावा आनी भयणी देवाची सकत थंयसर काम करतेत आसा. तुज्या काळजा भितर तुज्या भवार्थाक जागा येतेत आसा. तूं गूण जातेत आसाय. तूं गूण जातेत आसाय म्हणली चिंतना तुज्या भितर येतेत आसात. जर तर तूं थंय सत म्हणताय देवाचे उतर कितें म्हणटा आयक. सत म्हणटलो कोणूच लजेक पडचो ना. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. तूं दुबाव नाका. देवाच्या उतरा वयर तूं दुबाव करिनाका. हांव गूण जाला म्हणून हांवें सांगल्यार ह्या संवसारा मुखार हांव एक मूर्ख जायन कोणना म्हणून भिये नाका. देवाच्या उतरा वयर बरवसो दवर. देवाच्या उतरा वयर बरवसो दवर. तो बरवसो तो भवात खंयच आमकां येता. रोमांकारां बरयलें पत्र
दवो अवस्वर 17 ओळ रोमन्स चॅप्टर 10 वर्स 17 रोमांकारां बरयलें पत्र दवो अवस्वर 17 ओळ तर संदेश ऐकल्ले निमती संदेश आयकल्ले निमती बावार्थ उत्पन्न जाता बावार्थ उत्पन्न जाता आणि क्रिस्ताक परगट केले निमती क्रिस्ताक परगट केल्ले निमती संदेश ऐकूंक मेळटा संदेश आयकूंक मेळटा. म्हज्या मोगाच्या भावा आनी भयणी संदेश आयकल्ले द्वारे आमचो बावार्थ उत्पन्न जाता. आमी क्रिस्ताचो संदेश देवाचे उतार आयकूंचे की चड टीव्हीक आयकता माध्यमाक आयकता. म्हज्या मोगाच्या भावा आनी भयणी माध्यमांत इतली प्रचार करतेत आसतना या पवित्र पुस्तका वयर कोणेय तरी नदर मारल्या गी ना थंयसर एक देवान एक बसवणें दिला. ह्या संवसाराचो नाश हांव केदींच करचो ना म्हणून एक बसवणें दिलां खंयसर. बुक ऑफ जेनेसीस चॅप्टर 9 बुक ऑफ जेनेसीस चॅप्टर 9 वर्स 8 to 11 थंय नोये एक नितीवंत मनशा विशयांत आमी आयकता. त्या परण्यासल्ल्यात आमी पळयता 7व्या वळींत सगळो संसार पातकांत बुडला आनी तीन जी येत आसा तो व्हड देव एक काम करून मुखार वेतेत आसा. एकलोच एक नितीवंत मनीस आसा तो नोयेक आपोवन म्हणटेत आसा पळय ह्या संसाराचो अंत करतेत आसा हांव बुडकोळ धरतेत आसा जाल्यार तूं एक नितीवंत मनीस तुका हांव बचाव करता. तूं एक तारून तयार कर तूं आनी तुजें कुटुंब त्या तारवा भितर रेग म्हणटा आनीक बुडकोळ त्या संसारा वयर येता. सगळ्या संसाराचो अंत जाता. अंत जाल्या उपरांत बुडकोळ देवल्या उपरांत आवर देवल्या उपरांत नोये एक ओम बली पेटयता सरस्पराक अर्गां दिवन तो व्हड सरस्पर देव एक बसावणी दितेत आसा ह्या संसारा वयर. जेनेसीस चॅप्टर 9 वर्स 8 to 11 देवान नोयेक आनी ताच्या पुतांक म्हळे नोयेक देव म्हणटेत आसा अबळे हांव तुमचे लागीं आनी तुमचे संतती लागीं म्हजो सल्लो करता. हांव तुजे लागीं आनी तुजे संतते लागीं एक नवो सल्लो करतेत आसा. आनी तारवांतली तुमचे सवे भायर आयल्यान त्या सौर प्राणिया लागीं एक मन जाती लागीं सुकण्या लागीं जानवरां लागीं रानमन जाती लागीं भुंयच्या सौर मन जाती लागीं हांव म्हजो सल्लो करता. हांव म्हजो एक सल्लो करतेत आसा. कसलो सल्लो तो तुमचे लागीं हांव करता तो सल्लो हो. तुमचे लागीं करता तो सल्लो हो. परतून केदींच आवरा वरवीं पृथ्वीची देसवाट जावची ना. प्रेज द लॉर्ड हालेलुया. हांगासर बरोवन आसा तेच देखून देवाचे उतार सांगता संदेश आयकल्ल्या वरवीं बावार्थ उत्पन्न जाता. प्रेज द लॉर्ड हालेलुया. त्या बावार्था वरवीं तुजी पिडा गूण जावंक शकता. म्हज्या मोगाच्या भावा आनी भयणी तूं हांगासर आयलाय तूं मागतेत आसाय तुका जर बघता हांव गूण जातेत आसा म्हणून सतमान तो केदींच लजेक पडना म्हणटा देवाचे उतार. तूं सतमानता जाल्यार ताचें प्रतिफळ तुका आसा. देवाचे उतार आमकां सांगता तिमोथीक बरयल्लें पयलें पत्र 6 अवस्वर 12 वळ बावार्थाचें झूज उत्तम तरान झूज आनी सस्नीक जिविताचे इनाम जोडून घे. बावार्थाचें झुजू उत्तम तरान झुजू आनी बावार्थाचें इनाम जोडून घे. म्हज्या मोगाच्या भावा आनी भयणी तुज्या अंतस्करणांत एक झूज जातेत आसा. तूं गूण जाताय म्हणटाय तुजें अंतस्करण जाल्यार संवसारीक खंयचे ते संसार म्हणटे तसो तूं गूण जावनाय थंयसर एक झूज उत्पन्न जाता. देवाचे उतार सांगता बावार्थाचें झुजू उत्तम रितीन झुजू आनी ताचें इनाम कितें इनाम खंयचें तूं गूण जावचें तुजे कश्टांतल्यान परिहार हें इनाम तूं जोडून घे म्हणटेत आसा देवाचें उतार. प्रेज द लॉर्ड हालेलुया. म्हज्या मोगाच्या भावा आनी भयणी तुवें मागल्या वेळार कसले सक्कड आजापां घडटात. पयले सुवातेर बोगसण्याचें देणें तुका मेळटा. बोगसणें जावंक पुरो तुज्या पातकातावन बोगसणें जावंक पुरो तुवें पेल्याक बोगसूंच्या थंय दुसरें जावन आसा सुटका जावन दी ती पिडा तावन त्या पत्का तावन या कसले तुज्या एडिक्शना म्हळ्यार खंयच्याक तूं एडिक्ट जावन आसाय जावंक पुरो पियेवणे या खंयच्याय रितीक तूं एडिक्ट जावन आसाय ताचे तावन तुका सुटका. आनीक तिसरें संबंध तुज्या भावा भयणी थंय देवा थंय या इगर्ज माता थंय तुजो संबंध बरो जाता.
प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. तुझें बरेपण तुवें कशें उरोवन काणगे जाय. पयलें तुवें जेजूक तुजो सोमी म्हणून स्विकार करी जाय. दुसरें तुज्या देवाक तुका केल्ले त्या बरापणा खातीर तुवें सदांच अर्गां दी जाय. आनीक चवथें जावन तुवें देवाक साक्ष जावन जिये जाय. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. म्हज्या मोगाच्या भावा आनी भयणी, ह्या वेळार आमकां आमी देवाच्या हातांत समर्पण दिवन आज आमची खंयची गरज काणगेर आमी हांगासर आयल्या ती सक्कड गरज देवा मुखार समर्पण दिवन ती आमकां गरजेशी न्हय गी म्हणून आमी जाणा जावन देवाची खुशी जाणा जावन आमची सक्कड मागणी आज देवाक भेटोवन दिवया. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. हालेलुया. कोण म्हाका खाल जाता तो सोडटलो. कोण म्हाका आशेता संतोष भोगतलो. कोण म्हाका आपडता तो गुण जातलो. कोण तो भरवसता उसवाड देखतलो.